Welcome back to Incoa News. Farmers and residents of Belim Velsa have urged the Sankwal Panchayat to deny permissions for proposed mega projects, citing environmental risk and threats to livelihoods. Locals said sewage water has already impacted agriculture fields and warned that large-scale development could further harm the area's fragile ecosystem. पयलो आमी मुद्दो सांगपाक सोदताय तो ही प्रिस्टेज जी कंपनी येयल्या ती आमची हिंगा हे आमगे बेल्ले काबार करतली. आतां आमी पळयलां ते भाशेन गेल्या 2 पावसान हिंगा ते उम्या बिल्डींग आहा थिंगा पावसान त्या तेंचे टँकाचे डर्टी सगळे सांडास बी सगळे ते हिंग सोटाय आनी आमी पळयले ते भाशेन तुमचे मिडियांतल्यान तुमकां व्हरोन आमी थिंग दाखयलां पावसान सगळे हिंग सकयल देंवोन येता आनी लोक वचून हो इतलो लोक गरीब लोक बाळो हिंग आपल्याचे दीस काडटा आनी तांकां इतले त्रास जावपाक लागले. मागीर ते मिडियाचे दाखयतरीनूच तेणी ते बंद केले. आतां जेन्ना आमी हो इशू काडलो आनी जेन्ना MLAनी बी लॅटर केल्ली तेन्ना हांव एकू एप्रिशिएट जाता सांकवाड पंचायताक तेमी तांकां लायसन्स दिवं ना. तेंचो जो प्रेस्टेजान जो पयली फायल येयल्ली ती पास करपाक तेंचो प्रोजेक्ट आमची बोर्ड जातकूच इन्स्पेक्शन जातकूच तुमच्या माध्यमांतल्यान हो रिपोर्ट पावतकूच हेणी सांकवाड पंचायतान तेंची फायल पेंडींग दवरली. आतां तेंची फायल पेंडींग दवरतकूच हे प्रेस्टेज बिफोर द एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत केस घायली तेणी 8 तारखे 8/10/2025 की आमकां लायसन्स दिल ना म्हणून. आज पासून तांकां ते पयले फायली लायसन्स दिल ना हांव पंचायताक आनी ते पयली कॉमिटीक देबर कर म्हणटा कित्याक तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन तांकां एप्रुवल दिवं ना. आतां जेन्ना हांव बाब मारेन आनी आमी उलयताले तेन्ना आमकां कोण येयलो आनी तेंच्यो 5 फायली येयले आनी ह्यो 5 फायल्यो तर पास केल्यो आमचें आख्खें बेल्लें काबार जातलें. आनी तुमकां लोकांक कळटलें ही फायल ही पयली येयलो ती फायलीचो पेंडींग आहा आनी आतां आनी 5 तेंच्यो पंचायतां येयलो हाय सांकवाडेच्या. आतां सांकवाडे पंचायतान सरपंच ना डिप्युटी सरपंच ना आनी आमी शेता लागून आमची मिटींग पयली घेतलेली आनी तशेंच आतां वयर पयले 25 जानेवारी 25 हांगा वाट बंद केल्ली आनी लोक चलोन वयताले तेन्ना आमी फुडें सरोन पंचायती लॅटर केलें आनी MLA लॅटर केलें आनी MLAन मागीर TCP डिप्युटी कलेक्टरा मामदारा बीन आपोवन थंय तांकां आपयलें आनी ती वाट हें करून घेतली पोस्ट ऑफिसा कडेन जुवारी नगर. आतां हे आमी शेतकार इतलीं वर्सां शेत रोयता पूण आतां हिंगेलें उदक येवन सारकें आमकां शेत रोवपाक मेळना आनी हेजे मुखार आतां शेत रोवपाची ना आनी उदक इतली डटी जाता की पांय घातल्यार पांयां फोड बीन येता लोक वचपाकच सोदना शेतां. 70 वर्सांच्यान हांव ह्या गांवांत रावतां. म्हाजी फॅमिली हांगा रावता म्हणल्यार आमकां पयलीं बाजार नाशिल्लो येवपा वचपा हीच वाट आशिल्ली. बात्यान घेवन वचपाचें माथ्यान घेवन वास्कोसून बाजारांतल्यान हेच वाटेन आमी देंवतालीं. तर हे वाटेर आतां हे बिर्ला जाय सर हे जाय सर आमकां खूब प्रॉब्लम जाला. आतां प्रॉब्लम जालें म्हणल्यार कितें आमकां अशें कोण आसा तांकां गाडी ना तांकां कितें करतालीं कोण गाडी आसा ते गाडयान वयतालीं आनी कोणा कडेन गाडी ना ती आमी चलोन वयतालीं. जाल्यार आतां आमकां सामको प्रॉब्लम जाला. आतां आमकां चलोवपाकय वाट ना आनी खंय येवपाकय वाट ना कित्याक आमकां इतली त्रास जाता आतां आमकां येवपा वचपाक. जाल्यार हे आतां शेतांचें एक प्रॉब्लम शेतांचो व्हडलो प्रॉब्लम. सगळीं शेतां आमची पाड जाल्या. सगळीं शेतां आमी रोयतालीं तितलीं शेतां आमची पाड हांगा जाता. कितें करपाचें आतां गरीब आमी इतली गरीब आमकां आमच्या एरियान असो व्हडलो लोक कोण ना मोठो लोक कोण ना सगळो गरीबूच काम करून शेतां पातां रोवनूच पोट भरपाचें आनी आमकां कांयच हांगा ऑप्शन ना. फॅक्टरी घातलेली पूण आमकां लागून फॅक्टरी घातलेली खंय आमची पुर्वजां उपास करून जाणटी सगळीं मरोन गेलीं. फॅक्टरी म्हणजे आमकां आमच्या भुरग्यांक काम मेळटलें म्हणल्यार आमच्या भुरग्यांक आतां काम आसा काम कोण करता कोण पोटां भरता आतां हांगा येवन भायलो लोक सगळो आमी म्हणटा आमकां एक कित्याक जाल्यार आमी खंय बसीन बसून गेले जाल्यार आमकां थंय एक रिस्पेक्ट ना कित्याक ती पटापटा करून उलयता सगळो लोक उबी जाता कित्याक आतां आमची भुरगीं बाळांनी आतां मुखार ह्या पिड्येन कितें करपाचें अशी तर ही सगळी तर तेंच्यांनी विकून जर नाका जाल्ले लोक येयले जाल्यार ह्या आमच्या भुरग्यांनी मुखार कितें करून जेवपाचें तेंची मुखार